Congress will take out a mashal, a torch rally, to the casinos in Panjim in a few days. A full action plan against casinos is ready, Congress spokesman Irfan Mulla said. Minister Michael Lobo does not know what he is speaking. He speaks one thing in the morning, another in the evening. What happened to Michael's promise of taking casinos to Kulangut? Ministers make irresponsible statement, he alleged. Irfan also said that the 10 defecting MLAs will not be taken into the Congress. A memorandum will be given to them to resign in contest on BJP ticket. He also claimed that Section 144 was imposed in North Goa to prevent anti-CAA movement from spreading. See, Michael Lobo kine uleta hui. Ta taka khaburuz asa na. To sakani ek uleta and rati ek uleta. 3 mahine pahili statement dilo ki apun mandetlan sagle yen kadun to thoi gyun gelo. Saligao. थंय वचून थंय जेटीर बिटीर वचून ताणें सगळें आपले मनीस लायले आनी सगळें तें पयलें सगळें वेवस्थीत आसा म्हणून थंय जय साळगांवकर जेन्ना उठून रस्त्यार येयलो ऑटोमेटीक थंय ताणें बंद केलें. सो हो जे आसा हे जे आसा आयज हांकां खबर आसना हें कितें उलयता ते मंत्री जे आसा मंत्रीचो स्टेटमेंट जो आसता आयज गोंयचे जनतेचे मुखार जेन्ना ते वयता एक रिस्पोन्सिबिलिटी म्हणून आसपाची गरज आसा. म्हाका दिसता की हें खंयच रिस्पोन्सिबल ना. हें कितेंय करपाक तयार जाल्ले कडेन आसा. हांकां लोकांचें पडोनूच गेलो ना. तुमी कॅसिनो हाडा ती म्हादयी डटी जावं ना आनी खंयची नदी डटी जावं ते लोकांक हेजो इफेक्ट पडूं हांकां फक्त पयशे जाय आनी तो स्टेटमेंट करतात तसो की बाबा रेवेन्यू जनरेट करपाक आमी कितेंय करया म्हणून. सो तेजो जो स्टेटमेंट आसा म्हाका दिसता कंडेम करपाचो स्टेटमेंट जो आसा काँग्रेस पार्टी कंडेम करता की 100% हे ओपोज करपाचे सोडा. आमचो एक्शन प्लॅन तयार आसा. हे जे आयज कॅसिनो जे आसा हे इतले थंय रस्त्यार वयता आसतना सो जावन तुमी पयला आसतलो लोकांक इतले त्रास जाता थंय वयता आसतना गाडयो तुमी पळया ट्रॅफीक सगळें जॅम जाता सगळें तेमी पत्रे घालून थंय तुमी जेटी आडावन दवरले कडेन आसा गाडयो सगळे भितर वयता. सो आयज आमचो एक्शन प्लॅन तयार जाल्लो कडेन आसा आनी आमी रस्त्यार जे आसा कॅसिनोचे विरुद्ध जे तरांचे मनोहर पर्रीकर बाब मशाले घेवन देंवलेलो सेम मशाले घेवन परतून काँग्रेस पार्टी जी आसा कॅसिनोचे भायर तुमकां थोड्या दिसांनी दिसतली. प्रत्येक मशाल यात्रा जातली आनी आमी प्रत्येक कॅसिनोचे भायर परतून मशाले घेवन काँग्रेस पार्टीचे कार्यकर्ता काँग्रेस पार्टीचे लिडर जे आसा हे तुमकां दिसतले म्हणून. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट जॉन डिसिल्वा पेंजिम.